आम्ही म्हणजे टोटल वास्कोचे अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचें काम हातान घेतिल्लें आनी ताजे अंतर्गत पयलीं आमी सिटीन म्हणजे लोक केन्ना खंयचोय मनीस जो येता तो पयलो सिटीन येता आनी त्या खातीर आमी सिटी पयलीं घेतिल्ली. आज स्वतंत्र पार्ट पयलीं काबार जालें आनी फ्रॉम कट्टर टू IOC जंक्शन तो टोटल पार्ट अंडरग्राउंड जालो. म्हणजे कमिशनिंगूय जालें. आतां मदलो जो फादर जोसेफ वाझ रोड आसा ताजेंय बी काम कंप्लीट जालें, तोय हें जालो आनी आतां हो लास्ट म्हणजे सिटींतले मेन जे 3 रस्ते आशिल्ले एपेल कोम्स रोड आज स्टार्ट जाता आनी म्हाका दिसता म्हयन्याभरान आमी फादर जोसेफ वाझ रोड तोय कंप्लीट करतले आनी 2-3 म्हयन्या भितर होय करतले आनी हो कंप्लीट करतकूच पावसा पयलीं आमची सिटी एरिया टोटल अंडरग्राउंड केबलिंग जातली. हाचो कॉस्ट अरावंड 5 ते 6 कोटी रुपया आसा. सो टोटल कॉस्ट आमचो म्हाका दिसता अंडरग्राउंड केबलिंगाचो 100 कोटीच्या वयर वता आनी हो भाग जातकूच मागीर दुसऱ्या भागात जंय इमिडिएट प्रॉब्लेम्स आसा म्हणजे थोड्यांची घरां अशी सामकी लागीं आसा म्हणजे वायरी लागता त्यो आमी हातान घेतल्या आनी बाय 27 वी आर ट्रायंग टू कंप्लीट होल ऑफ वास्को पूर्ण करपा खातीर अंडरग्राउंड केबलिंग. सो हो आयचो ताचो भाग आसा. ताजे बाब खंय तरी ओवरहेड केबल्स जे आशिल्ले ताजेर तुमी एक मोहीम लॉन्च केल्लो तो आतां सद्या सरकारूय तेच म्हणटा की खंय तरी ओवरहेड केबल्स आर कॉजिंग प्रॉब्लम. कशें पळयता तुमी? इवन जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना पसून हांव हो विशय घेतालो आनी कितलीं पत्रां बरयलीं, कितलें एजिटेशन पसून केलें, कितलें आमी बोवाळ केलो पूण तरी पूण म्हणजे जावं नाशिल्लें. पूण इतल्या वेळान बेटर लेट दॅन नेवर म्हणटा तशें आज खंय तरी ताजेर एक पॉलिसी हें काडटा आनी खंय तरी इंटरनेट केबल वेवस्थीत आमी इंटरनेट आमकां सगळ्यांक जाय, आमच्या भुरग्यांक जाय, आमच्या सगळ्यांक जाय. ताजे अर्थ असो न्ही की तुमी खंयच्या खंय कांय नासतना बिकॉज आमी हें करतात कित्याक एक तर अंडरग्राउंड केबलिंग जावन करंट सिच्युएशन इम्प्रूव जावचें म्हणून आनी तें करता आसतना बरें दिसचें म्हणून घाण दिसपाय ना. आमी पयलें की हें सगळें जातकूच आनी केबलवाले आपल्याक जाय तशें ओडटा म्हणजे कोणाचें ताळतंत्र कोणाक ना. तुमकां याद जातली हांवें एक इनिशिएटीव घेतिल्लो म्हणजे गोंयान फर्स्ट इनिशिएटीव घेतिल्लो हे इंटरनेट केबल्स अंडरग्राउंड करपा खातीर. आमी कलेक्टरा कडेन 2-3 मिटिंग्स पसून घेतल्यो आनी खुबशे जाण एग्री जाले. म्हणजे एक 20 जाण आयिल्ले जाल्यार अरावंड 7 ते 8 लोकांनी अंडरग्राउंड घालें. सो आनी बाकीच्या लोकांनी घालूं ना त्या खातीर तर तांकां खबर. पूण आज खंय तरी सरकार जेन्ना पॉलिसी काडटा तेन्ना खूब बरें दिसता की हाजो खूब फायदो सगळ्या लोकांक जातलो. सिटी बरी दिसतली, निवळ दिसतली आनी खंय कितें अपघात जालो आमकां याद जातली की एकदां लापाजा कडेन एक झाड पडून ते केबलांचेर सगळ्यांचेर पडून तो ताजेर गळो हे जाल्लो आनी तो एक्सपायर जाल्लो. सो आज खंय तरी म्हाका दिसता एक बरो निर्णय ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर आनी आमचो IT मिनिस्टर रोहन खंवटे हांणी घेतिल्लो आसा. हांवें हो इशू एसेंब्लीन पसून 2-3दां रेज केल्लो आसा की हें काडूंकूच जाय म्हणून आनी सिस्टमॅटीक म्हणजे आमी दुसऱ्या शहरान पसून वता आसतना पळयता ती घाण म्हणजे इंटरनेट केबलांची जात्रा कशी आमकां दिसता. म्हणून एक सपोज एक पायप खंयचेय दवरले कितें तरी आनी ताचे भितरल्यान त्यो सगळ्यो केबली दिसपाक पसून बरें दिसतलें आनी सिस्टमॅटीक जातलें. सो हांव आमच्या ऑनरेबल CM आनी IT मिनिस्टर रोहन खंवटेचें अभिनंदन करता आनी ही पॉलिसी ह्यो गायडलायन्स ह्यो कितें आसा ते बेगीन हाडचें आनी जे सगळ्या कडेन अश्यो जळामळार इंटरनेट केबल्स आसा त्यो स्ट्रीमलायन करच्यो. ताजे बाब आयज तुमचो बर्थडे आशिल्ल्या कारणान कितें स्पेशल इनॉग्रेशन्स बी आनी कितें दवरिल्लें आसा? आज वाडदिवसा दिसान हांव तसो केन्ना करूं नाशिल्लें म्हणून आमचो डेलीच बर्थडे कसो आसा आमी डेलीच एक इनॉग्रेशन करता, डेलीच एक कितें कितें चालूच आसता. सो आज आमी थारायलां की लोकां मदीं विशींगाक रावपाचें आनी फाल्यांय एक इनॉग्रेशन आसा, परवांय आसा. सो ह्या फुडलीं 2 वर्सां दिसाक एक इनॉग्रेशन करून आमचो टर्म काबार जावचे पयलीं लोकांचे आमी जे प्रॉमीस केल्ले ते साध्य करपा खातीर आमी वावर करता. ताजे बाब खंय तरी जायते प्रोजेक्ट्स तुमी घेतिल्ले आसा, फायर स्टेशन, फीश मार्केट, पावर हावस. वॉट इज द स्टेटस ऑफ दीस प्रोजेक्ट्स? फीश मार्केट इज ऑलमोस्ट रेडी आनी म्हाका दिसता बाय 15th आनी 15 दिसां भितर ते जातले. आमच्या पावर हावसाचो जो प्रोजेक्ट स्टार्ट आसा तो ताका आनी 1 वर्स वतलें आनी 1 वर्सा भितर आमी तो कंप्लीट करपाक वयता. जे चीफ ऑफिसर्स बंगलो आसा ताजो टेंडर फाल्यां नाल्यार परवां भितर येता. सो तेंय काम बेगीन स्टार्ट जातलें. तशेंच 1-2 म्हयन्या भितर आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेंय काम स्टार्ट जातलें
आनी एक 2 मिनटां भितर आनी एक बरी गूड न्यूज आसा वास्को खातीर ती हांव फायनलायज जातकूच डिक्लेअर करता. अशें करून मेजर जे प्रोजेक्ट्स आसात सिवरेज प्लांटाचो प्रोजेक्ट स्टार्ट जाता. अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स आतां हे 2 वर्सां भितर तुमकां एक वास्कोन आकार घेता आसतना दिसतले. आनी हे सगळे प्रोजेक्ट पूर्णत्वा कडेन व्हरपाचें आमचो हें आसा. लोकांच्या वांगडा जे गार्डन पसून आसा बायणां ते पसून काल EFCन सँक्शन दिल्ली आसा. आनी एक 7 कोटीचो गार्डनूय बी थंय रोखडेंच काम स्टार्ट जाता. म्हणजे पयलीं आमकां फायनान्स डिपार्टमेंटान मातशें हें केल्लें म्हणून CMA कडेन उलोवन तो परत रिवर्स करून आज खंय तरी तेंय बी गार्डन येता. सो अशें करून प्रत्येक वाठारांत सगळे कडेन म्हणजे वास्को भितर एकाच वॉर्डान कॉन्सन्ट्रेट न करता खंय खंय प्रॉब्लेम्स आशिल्ले तितले सॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाका खात्री आसा फुडल्या 2 वर्सां भितर आमचे ऑनरेबल CM आनी बाकीचे सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर हांच्या मदतीन म्हाका दिसता वास्कोचे जे आमी स्वप्न पळयता ते साकार जातले. केबलिंगाचें काम चालू केल्लें आसा तें सांगता. पयले सुवातेर हांव सांगूंक सोदता आयज आमच्या वाडदिवसाचो आमच्या आमदाराचो वाडदिवस आनी ताका खूब खूब शुभेच्छा. तेची सगळी मनोकामना पूर्ण जावं. आयज त्याच निमतान तेणी एक हांगा अंडरग्रावंड केबलिंग केलेलें आसा. आयज तुमी पळयता आसतले जेन्ना आमी FL स्वतंत्र पात आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केलें खरोखर इतल्या लोकांक म्हणजे जे त्रास जातालो ओवरहेडिंग जाता ते बंद जाल्लेले आसा. आनी हे जे FL कंपनी आमकां खबर नासली तें करपाचें. हांव आयज शॉक घेतलें. हांव खरें एप्रिशिएट करता आमच्या आमदाराक जी हे सुद्दां तेणी घेतलेली आहा. आनी येता तें म्हाका दिसता फुडले पावस म्हटल्यार कंप्लीट जातलें चडूच बरें आसा. आतां फक्त हांव चेअरपर्सनाक एक रिक्वेस्ट करता की तेणी सुद्दां जे केबलिंग आसा जे इंटरनेटाचें किंवा केबल आसा पळय ते केबलांक सुद्दां सेपरेट जागा करपाची. आनी दुसरें मेन हे सगळें श्रेय वयता सिटी कावन्सिलराक वयता. सांगचें म्हटल्यार सिटीन आतां इतलें बरें जाल्लें डेवलपमेंट जाल्लें आसा. मेजर लायटीचो प्रॉब्लम सॉल्व जालो पण ताका एप्रिशिएट करता. तेणी सुद्दां इनिशिएटीव केला आसतली. आनी हे म्हाका दिसता आयज आमी बड्डेच्या निमतान करता तशें आमच्या आमदारान म्हटलें हांगा कंटिन्युअस एक इनोवेशन चालू आसा. हांव सांगूंक सोदता एज अ वॉर्ड कावन्सिलर म्हाज्या वॉर्डान जी डेवलपमेंट वर्क चालू आसा खूब चालू आसा. आतां रिसंटली तुमी पयलें 8 दीस जावन आमी ग्रावंड अपग्रेडेशन केल्लो आसा. तेच्या पयलीं आमी फावंडेशन घातलो. आमी मल्टी कॉम्प्लेक्सचो बिल्डिंग हॉल आहा तेका 6 फ्लोराची बिल्डींग येता. तेच्या पयलीं आमी तें गार्डनाचें इनॉग्रेशन करपाचें आतां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीर आसा. हेच्या भायर तिणें आमकां प्रॉमीस केला बायना फीश मार्केट सुद्दां ते वास्कोचो ऑलमोस्ट फीश मार्केट फायनलायज जाल्लो आसा. जाय जाल्यार तेजें आयज खंय इनॉग्रेशन करूं येतालें पूण तें करूंक म्हणजे फायनल उरला जाल्यार तें कंप्लीट करून तो करतलो. हें समज बायणाचें समज फीश मार्केट जालें जाल्यार मॅक्झिमम जे मॅनिफेस्टो आहा पळय तो 100% तेजो पूर्ण जातलो. हांव परतें आनी एकदां तुमच्या माध्यमांत आमच्या आमदाराची देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजें परतें एकदां वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता. म्हणजे सगळे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी टोटल अंडरग्रावंड करपाचो आमचो हें आसा हाय टेन्शन. आनी फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर आमी ते सुरवात करता. अरावंड 20 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा. आनी टोटली म्हणजे 2 म्हयन्यां भितर आनी जाता तितले बेगीन पुराय वास्कोन LT आनी ST दोनूय सगळ्यो अंडरग्रावंड करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी हांव सगळ्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रायट फ्रॉम ऑनरेबल मिनिस्टर सुनील ढवळीकर बाब, आमचो चीफ इंजिनियर स्टिफन, आमचे इंजिनियर विशाल, राघवेंद्र, प्रवीण सगळे म्हणजे विशालान जर हांगा फूल आपलें स्वता पर्सनली लक्ष दिवन म्हाका दिसता प्रत्येक कडेन म्हणजे जंय जंय अडखळी येता त्यो सॉल्व करपाचो प्रयत्न केला. आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळान म्हाका दिसता वास्को वील बी टोटली अंडरग्रावंड केबलसाठी. सरकारचा आयज वाडदिवस ताका हार्दिक शुभेच्छा वाडदिवसाची. आनी तूं जें काम सुरू केलां आनी हो 3रो फेजीचो आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग आयज सुरवात जाता आमदाराच्या हातीन. अशीच तुवें कामां चालू दवरपाची जशें तुवें इतल्या पेसान दवरला तसोच पेस तुवें 2.5 वर्सांनी करचो आनी वास्कोची बरी उदरगत करची आनी भरभार लोकांक एक बरो सिटी असो दिवचो माहोल करचो म्हणून अशें इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं. गिरीश बाब खंय तरी ट्रान्सफॉर्मराच्या सायडीन केन्ना गार्बेज दिश्टी पडटा म्हणून कंप्लेनी येता. ताचेर म्युनिसिपालिटी बी कितें ट्राय बी घेवपाची आसा. एवरी टायम आमी लोकांक सांगता लोक आतां लोकांक कितें म्हणपाचें म्हणून कांय कळना. तुमी तरी सुदराय, तुमी तरी तुमच्या माध्यमांत तुमी सांगा. आमी सांगून थकले हे ट्रान्सफॉर्मराचेर सायडीक गार्बेज घालपाचें आनी आमी सांगपाचें हें अक्कल आसपाक न्हू प्रत्येक गोश्टीक. भाजी मार्केटा कडेन फाटल्या वरार ट्रान्सफॉर्मरा कडेन घालताले थंयसर आमी तांकां सगळ्यांक तेचो आव्हान करून आमी तेजे कडेन पयशे घेवपाक लागले. आमी असेसमेंट आमी गार्बेज कलेक्शन घेतले 500 रुपया सगळें दिले. आतां इट्स अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी म्युनिसिपालिटीची की आमी गार्बेज कलेक्ट करता कित्याक ते फुकट उडयताले हाडून. आनी उडोवपाक म्हणून एक हें आसता मर्यादा आसता खंयी उडोवपाचेर. आमी आतां 8 वर्सां जालीं हो मोहीम चालू आसा स्वच्छ भारत म्हणून. पूण खंय तरी आमकां आमचे लोकूच आमकां हें करना.
हे लोकांच्या खातीर हो प्रॉब्लेम क्रिएट जाता पण लोकांनी तर खंय सुदारणा केली आमच्या कडसून खंय प्रॉब्लेम आता तुम्ही आमकां फोन मारा कोणा कडेन पयशे दिवपाक जाय नाल्यार आमकां सांगा पूण गार्बेज खंय ना खंय उडोवं नाका म्हणटा कित्याक आनी खास करून ट्रान्सफॉर्मर कित्याक केन्ना लायट गेल्या तेन्ना तांकां लायनमॅनांक त्रास जाता बाबा थंयसर काम करपा खातीर म्हणून तुमच्या माध्यमातून इतलें सांगता बाबा खंय तरी मातशें सुदारपाची हें करा इम्पॉर्टंट आशिल्लें आनी हाऊ डू यू लूक एट दिस प्रोजेक्ट? खरेंच इम्पॉर्टंट म्हणजे स्वतंत्र पथ ऑलरेडी आमची अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्ली आसा फादर जुसेबास रोड चालू आसा ऑलमोस्ट इन कंप्लिशन स्टेजीस आनी आतां ते एफएल गोम्स रोडाचें कामूय स्टार्ट करता म्हाका दिसता अंडरग्राउंड केबलिंग वॉज लॉंग ड्यू खूब पयलीं जावपा जाय आशिल्लें काम पूण बेटर लेट दॅन नेवर म्हणटा आतां तें सुरू जाल्लें आसा आनी एकदां जालें लोकांक मातशें इनकन्विनियन्स जाता खूब कडेन डिगींग जाल्लें आसा खूब गोश्टी जाल्ल्यो आसा पूण म्हाका दिसता फायनली जेन्ना सगळें कंप्लीट जातलें तेन्ना एवरीथींग वील बी ओके हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार तांणी खूब इंट्रस्ट घेवन हें सगळें केलां आनी म्हाका हे सिटी कावन्सिलर आनी बरें दिसता कित्याक सिटीनूच आमचे कितलेशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा स्वतंत्र पथाचेर आतां खुबशे लोक आमकां सांगतात वचपाक मातसो इनकन्विनियन्स आसा हांगा हांव मेन्शन करूंक सोदता आमच्या सपोर्ट ऑफ आमचे ऑनरेबल UD मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हांणी आमकां खूब मदत केल्या कित्याक तांणी ऑलमोस्ट 12 crore रुपया सॅक्शन एंटायर स्वतंत्र पथ ब्युटिफाय जावपाचो आसा आय थिंक वन्स तें जालें की लोक हे सगळे विसरतले कित्याक खरोच सुंदर लूक आमी स्वतंत्र पथाक ती मेन लायफलायन म्हणटा आमची वास्कोची ताका बरो लूक येतलो सो आनी ऑल्सो आमची गार्डन्स जी आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑनरेबल मिनिस्टर आमकां फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आशिल्ल्या कारणान ते दुसरें गार्डन आसा चिल्ड्रन्स पार्क तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता आमचे उजव्या वाटेचें तें गार्डन आसा स्वतंत्र पथाच्या ते आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट वास्कोचे जे कंटिन्युअस वास्को खातीर कितें ना कितें करूंक सोदता ते बाबू मयण बांदेकर आनी तें गार्डन खूब सुंदर केल्लें आसा चॅस बोर्ड घाल्लो आसा ओपनचे म्हाका जे लोकांनी वचूना त्या लोकांनी जरूर वचून पळोवचें कित्याक त्या गार्डनाक एक कंप्लिटली डिफरंट लूक मेळिल्ली आसा एक कलर्ड फावंटन म्युजिकल हे CCTV कॅमेराज हे सगळे गोश्टी त्या गार्डनान म्हणजे एका टायमार सामकें घाण जाल्लें गार्डन आतां तें खंय तरी परते रिवायवलाच्या स्टेजीन आसा व्हेरी सून दुसरें गार्डनूय जातलें सो ओवरऑल इन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स आमी खुबश्यो प्रोजेक्ट आमी आमच्या ऑनरेबल MLAन केल्ले आसा सो देव बरें करूं म्हणटात आनी अशीच वास्को भितर एंटायर सिटीनूच न्ही तर एंटायर वास्कोन अशी सुंदर जायत रावची अशें म्हणटा कृष्णादाजी साळकर यांका वाडदिसाचे पुनवणेंत परबे तशेंच त्यांच्या वाडदिसाच्या दिसार हे इनॉग्रेशन जाताना पळयताना खूब खुशी भोगता FL गोम्स रोड जो एक्चुअली मेन एंट्रन्स वास्कोचो म्हणपा जाता आनी त्या लायनीतून पळयत जाल्यार जायते अशे ओवर हँगींग्स लायन ना म्हाका दिसता सगळ्यांनी खंय तरी बिफोर आफ्टर पिक्चर घेवपाची आनी तेज्या वयल्यानूच खंय तरी एक सुंदरता दिसतली आयज 5.5 कोटीचो जो प्रोजेक्ट ह्या रोडार येता अंडरग्राउंड केबलिंगेचो हे फुडें म्हाका दिसता ह्या रोडाक एक बरी सुंदरताय दिसतली तशेंच आमी पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या आमदाराक जे स्टॅटिस्टिक्स आयज तोंडपाठ आहा हे कित्या खातीर हे फक्त एकूच गोश्टी खातीर कित्याक आयज वास्कोन जितके डेवलपमेंट जाता हे ते कंटिन्युअस फॉलोअप घेता तेजो कंटिन्युअस ट्रॅक दवरता म्हणूनच आयज वास्कोन इतकी उद्घाटनां दिसता इतके फॉलोअप्स दिसता आनी आमी फाटल्या दिसांनीच पळयलें की बुटेबाट ग्रावंड जो इतकी वर्सां खंय तरी हांव सुद्दां त्या ग्रावंडार खेळटालो पूण तेजे बद्दल कोणाक काय पडलेलें नासलें पूण आयज तुमी त्या ग्रावंडार जेन्ना वयतले तुमकां एक वेगळीच सुंदरता दिसतली हांव मागता आमच्या ऑनरेबल CM कडेन की तेंच्यांनी आनी पूर्ण कॅबिनेट मिनिस्टरांनी तेंच्यांनी असोच सपोर्ट आमच्या दाजी बाईक दिवचो आनी तेंच्या हातींतल्यान बरें डेवलपमेंट कामां हेज्या फुडें जावत रावचें